त्या खातीर आमी आयज उपोस केल्या। आयज आमचे शेजारचे गांव भाव सगळे मोदीचे अंजुना कांयकर सगळे हांगा हाजीर आसा। तुमकां सगळ्यांना देव बरें करूं म्हणटा। आमचे विलेज आयज आमी भायर सरोना जाल्यार फुडें आमकां सदांच घरान बसचें पडटलो असो टायम येयल्लो आसा। तुमकां खबर आहा ह्या क्लबान ऑलरेडी 40-45 स्टाफ देखून कमीत कमी 50% कावन्सर आहा ते ऑलरेडी अपॉयंट केल्ले आहा। आनी तुमकां खबर आहा कावन्सलरांची एक्टिविटी कितें आसता कितें करतात ते तुमकां कोणेच फुडें सरोन दिना। आमचें ट्राफीक बंद करतले आमकां चलोंक मेळचें ना अशी स्थिती ह्या गांवांत जावपाची आसा। आयज जे आमी कलंगूट भागान म्हणटा पळय ते आमच्या दारान येवन रावले आहा। सो ते दारांचे आमकां भायर घालूंक जाय। आमकां ते भितर घेवपाचें ना। आमच्या गांवांत कांय लोक नाका त्या खातीर सगळे तुमी आयज भायर सरोन एका उमेदीन एका भायर सरोन जे आमकां सपोर्ट दिला त्या खातीर आसगांव बादेन सिटीजन्स एक्शन कमिटी आसगांव बादेन नागरीक कृती समिती ह्या समितीच्या वतीन हांव एक कन्व्हेनर म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। महाराज सकलेश्वर महाराज की जय। महाराज सकलेश्वर महाराज की जय। महाराज सकलेश्वर महाराज की जय। सावकाश सगळ्यांनी आपापल्या घरा वचपाचें आता सावकाश वचपाचें कित्याक उलोवच्या पयलीं सगळ्यांक आतां मेसेज पावतली फाल्यां तुमकां कळटलें खंय खंय हें जातलें तें आनी दीस शूड बी अ प्रेसिडेंट फॉर एवरी विलेज। सांगूंक सोदता आतां बरोचशें आनी उलप जावपाचें ना। थोडे थोडे काम स्टार्ट जालें आहा थोडे जे भायर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। अशीच मातशें आमकां हेल्पाक येयात। I have already sent. They are here, press people are here. Oh, wonderful. Oh, your press. I have already informed them. Saloni. Sorry. Wonderful, wonderful. Yeah, I have already informed them. Aida. Why are you hiding the poster? Take it up. Light is hitting. Just take it higher. Yes. I am assistant director, ex-consultant आसतना आमी आयज हांगा सगळे जमा जाल्ले आमचे गांवकार सगळे भाव भयणांनी हांगा जमा जाल्ले आहा। एकाच मुद्द्याक आमकां हो आयनारो क्लब रुंबा म्हणटा पळय तो एक प्रेसिडेंट सेट करतले आमच्या फुडल्या जनरेशनाक सारके रूल्स इवल म्हणटा ते काय आमकां सगळे हॅबिट शिकयतले आमकां ह्या फुडल्या आमच्या पिळगेक आमकां हे वायट जाल्लें नाका। आमचो गांव आदल्या लोकांनी आमच्या जाणट्यांनी सांबाळ्ळो तशेंच आमचो कर्तव्य आयज आमच्या लायफान आमी आमच्या गांव फुडल्या पिळगेक सांबाळपाचो आमचो कर्तव्य आहा। आमच्या बारा सांकळेश्वराच्या दर्शनान आमी आयज फुडें सरल्या। आमी कोणाचे विरोध ना। आमी फक्त तो क्लब हांगा आमच्या गांवांत नाका। ही घाण आमकां नाका आमकां नाका। मागीर थंय घेतले आमी भायर तेजे गेटीक हांगा एक मिनिट हां बोले सेंट्रल बिल्डिंग ठीक आहे
झालं आज जी कॅन्डल मार्च जी जावन आसा ही आसगांव भारत साखळेश्वरसून ज्या क्लबा कडेन वयतली. तुम्ही पळयता आज जो क्लब आहा पळय हो घातक आहा जो आमच्या आसगांव वाड्यार हो घातकाचं कारण की लोकल एरियन आसा. लोकल एरियन आसता कारणान कितें आज आमचो लोकल सफर जाता. तुम्ही पळयतले आज जे क्लबान कितें चलता पळय तें हितून लोक सफर जातले कित्याक हेंच्या ज्यो पार्ट्यो जातल्यो ह्यो रस्त्यार हे करतले आनी तितून भितून आनी खुबशे हे आहा की ते अल्कोहोल येतले पियेतले वाटेर एक्सिडंट करतले आनी आमचे जे लोक चलता पळय तांकां त्रास जातले. हेचेर हांव म्हणटा जो क्लब आहा हो बंद करतो. थँक्यू. बिकॉज दिस इज द नॉवल वे ऑफ प्रोटेस्टिंग. संधी मेळटा त्या थ्रू कलेक्टीव पार्टिसिपेशन आम्ही हा नॉन व्हायलंट एक मोडान आम्ही आमचो कार्यक्रम फुडें व्हरपाचो हा सायलंट ना. थँक्यू.